Suglu Binawiya. Sorves foramokareya tagadir vasuya dodir koro pakchedaro takavakaruya Sorves foramokareya tagadir vasuya Dotir koro pakchedaro takavakaruya Agi pretum soklo sonsa tajatanasa Utut forvot kodorye Tanes godunarya Agi pretum soklo sonsa tajatanasa Uzut forvot kodorye Tanes godunarya बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. सर्वेस्व तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसूं मोगाच्या भयणी भावानो मोग करतले काळीज सदांच मोगाक दोडता काळीज पडना कोणाचो आसा तो गुन्यांव ते पडना चुकीच्यो वाटो ते पडना अपराधाच्यो शिमो ते पडयता आनी सांस्पिता फकत मोग आयज पवित्र सोपा जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची परब समारंभता ताची गवायकी खोरी आनी तो सोत उलयता म्हूण तो जाण हो आयच्या सेवाधर्माचो विशय मनांत बाळगून जेजूच्या काळजाचे उबेन आमचेय काळीज मोगान भरून जेजूच्या मोगाचे गोवाय जावंक ही मोगाची समारंभणी संतोशान करुया साहित्य पावडी आमी जेजूच्या भोव काळजाची काळजाचो देश केला पूण हे जेजूच्या काळजा सारके व्हांवतले गूण आमच्या जिवितांत कोडे दिसून येवंक ना या आनी सगळ्या पात्रांनी तुका धरून बराबर म्हणया हांव पातकी सर्प धन्यवाद आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पसत भाग्युती सदांच सांगपाक मेळ्ळी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराच्यो लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता सर्वदार देव आमची काकलूत कर आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावू आमेन Soviaka krótko, Soviaka krótko, krótko. Krista krótko, Krista krótko,
काळजाच्या इश्टा संसारी मोहिमा देवा तूच स्वर्गी मोहिमा देवा तूच स्वर्गी सर्वेश्वरा देवा स्वर्गीच्या राया सर्वोद्वेगा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिवासा तुझ्या दुर्वैभवापासून आम्ही तुका वागता मोहिमा देवा तूच स्वर्गी मोहिमा देवा तूच स्वर्गी सोप्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोम्या देवाची शेरे तू संसाराचे बापाटाय आमची काकूत तू बापाच्या उसऱ्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे मोहिमा देवा तूच स्वर्गी मोहिमा देवा तूच स्वर्गी कित्याक पवित्र आत्म्या सगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर मोहिमा देवा तूच स्वर्गी मोहिमा देवा तूच स्वर्गी प्रार्थुया जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा आयच्या दोबाजेक परबे दिसा तुज्या प्रतिभोवन पुताचें काळीज आमी आनंदान वंदिता आनी ताच्या अप्रमीत मोगाच्या देण्याचो दिनवाशी काळजान उगडास करता हें सदांच भावते जोरीतलें दैवीक जिवीत आनी तातूंत आटापलोली कुरपेची सुबाम देणी घेवन दादोशी जावंक आमकां फावो कर आमी मागता आमच्या सुम्यार ज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. ओसियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप सर्वेस्पोर अशें सांगता इस्रायल भुरगो आसलो तेन्ना हांवें ताचो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडलो हांवें एफ्रायमाक चलोवंक शिकयलें आनी तांकां म्हज्या हातान घेतलीं
तरी हांव तांचो परामोस करता म्हूण तांणी ओळखूंक ना. काकलुदीच्या दोरांनी आनी मोगाच्या बांदपासांनी हांवें तांकां ओडून हाडलीं. भुरग्याक कोण आपल्या पोल्याशी घेवन वेंगोयता तशें हांवें तांकां वेंगोयलीं आनी ओडो घालून तांकां जेवण वाडलें. म्हजें काळीज म्हज्याच भितर परतता, हेंचितून सगलो म्हजो जीव कामता. म्हजो राग हांव तांचेर काडचो ना. एफ्रायमाचें हांव आनीक निसंटोन करचो ना, कित्याक हांव मनीस न्हय, हांव देव. तुमचे मोदें हांव एकलोच पवित्र आनी निसंटोन करूंक म्हाका खोशी ना. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. सरवणनाराच्या सुरींतलें संतोशान आमी उदक काडटल्यांव. साबाब. सरवणनाराच्या सुरींतलें संतोशान आमी उदक काडटल्यांव. खरेंच देव म्हजो तारक, हांव पातयेवन रावतां, म्हाका भिरांत ना. कित्याक सर्वेस्पर म्हजें बळ, ताचें किर्तन गायता. तोच म्हजो सरवणनार. सुरवणीच्या सुरींतलें संतोशान तुमकां उदक काडूंक मेळटलें. साबाब. सुरवणनाराच्या सुरींतलें संतोशान आमी उदक काडटल्यांव. सर्वेस्पराक दिनवासात. व्हडल्या ताळ्यान ताचें नांव घेयात. सगल्या परसांक पळोवयात ताची कौतीक कर्तुत्वां. ताचें श्रेश्ठ वत तें नांव सगले कडेन परगट करात. साबाब. सरवणनाराच्या सुरींतलें संतोशान आमी उदक काडटल्यांव. सर्वेस्पराक स्तोत्रां गायात, कित्याक ताणें केल्लीं नवलां विस्मिता. शेकांशेक प्रितुमेचेर तीं कळोवयात, घासोयात. सियोनांत रावतल्यांनो, गितां गायनां करात. आनंदाचे उल्हास सोडात, कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो. साबाब. सरवणनाराच्या सुरींतलें संतोशान आमी उदक काडटल्यांव. बागिवून पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, देवान पवित्र केल्या मदें सगळ्यावून ल्हान तो हांव. तरी आसतना थाव नासतली क्रिस्ताची दौलत परगटचे तेणें देवान म्हाका फावो केला आनी आपल्या गुटाची मांडावळ कसली ती सोबेमाजार उजवाडावचें काम ताणें म्हाका दिलां. सर्व रोचणार देवाचो हो गुट काळाच्या ओरोंबाक तावन आपणाच भितर लिपोवन दवरलेलो ह्याच खातीर की देवाची ओगोणीत जाणवाय फकत आतां पवित्र सभे वरवीं सर्गीच्या प्रधानाक आनी अधिकाऱ्यांक कळीत जावची. हीच ती क्रिस्ता जेजू आमच्या सोम्या सवे देवान सासणाक तावन येवजिल्ली मांडावळ. ताचे सवे ताचेर बावार दवरून देवाशी विस्वासान लागीं सरूंक आमकां धीर मेळटा. ह्या खातीर जाचे तावन सरकार आनी संवसारांत सगळे बापूयपण उपजता त्या बापा मुखार हांव दिमी मोडटा. तोच बाप आपले मोहिमेच्या भांडारांतले काडून हें देणें तुमकां फावो करूं की तुमी ताच्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुमच्या अंतस्करणांत पर्यंत रिगलोल्या बोडान घोटायेन वाडत वेची आनी क्रिस्तान तुमच्या काळजांनी भावार्था वरवीं ठिकाण करचें. हे परी तुमची बुन्याद
आनी पाडां मोगांत रिगून रुंदाय लांबाय उंचाय आनी खोलाय कितली ती सोमसूंक सगळ्या पवित्र केल्ल्या बरोबर तुमकां बोड मेळटलें आनी सगळे जाणवाये परस व्हरतो क्रिस्ताचो मोग तुमी अडकतल्यात आनी तुमचे बोरते वरवीं तुमी देवाचे संपूर्ण बोरतेंत भितर सरतल्यात. देवाचे उतर हें देवाचे व्हड उपकार उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Joy sorves pora, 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 joy sorves pora. म्हजे जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो. Joy sorves pora, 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 joy sorves pora. सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं तुमचे सभे आसूं जुवां परमणी जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. तो तयारेचो दीस आसलो आनी केरी दबाज्याचो सोनवार लागीं पावलोलो. देखून सोनवारा दिसा कुडी कुर्सार व्हरून जावंक तांचे पांय मोडचे आनी तांच्यो कुडी काडून व्हरच्यो म्हूण जुदेवांनी पिलाता कडेन मागले. शिपाय आयले आनी जेजू बरोबर कुर्सार मालोल्यांचे पयल्याचे तशेंच दुसऱ्याचेय तांणी पांय मोडले. पूण जेजूशी पावतोच तो मेलो म्हूण पळोवन तांणी ताचे पांय मोडले नात. पूण एका शिपायान एक बालो घेवन ताची कूस विळ्ळी आनी रोखडेंच रगत आनी उदक व्हांवलें. जाणें हें पळयलां ताणेंच तुमी विस्वास दवरचे पासत ही गवाय दिल्या. ताची गवायकी करी आनी तो सत उलयता म्हूण तो जाणा. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा ताचें एक पूण हाड मोडची नात. हें उतर खरें जावच्याक ह्यो वस्तू घडल्यो. आनी पवित्र पुस्तक अशेंय म्हणटा आसपास विडलोल्याक ती पळयतली. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. वाखानी तुका क्रिस्ता. म्हाकाच्या भावंड आजकेरी भाशेन दोबाज्यान जेवच्या भोव पवित्र काळजाची परब आमी समरमता. एक फांकी वयस डॉक्टर आनी तो जावन आसलो पयलो म्हणजे मनशाचे द ह्युमन हार्ट ट्रान्सप्लांट करूंक. आनी ताणें प्लास्टीक हार्ट हेंय सोद केलें जें मनशा भितर घालून मनशाक रगत पंप करूंक. फांकी वॉयस. हे डॉक्टराकूय एक दीस एक दालचें चेडूं चीट बरयता हांवें. डियर डॉक्टर अंकल म्हणटा ते Bernard, does the plastic heart which I have invented has a love in it? Does the plastic heart which I have invented has a love in it? And तो म्हणटा yes dear, because this plastic heart is created or made out of love, and definitely it will save many people's life. प्लास्टीक हार्ट उजार जाता मनशाक सालभार करूंक. तर आज खेरीच भाशेन परब करता जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची ह्युमन हार्ट. आमी जायते पाटी म्हणटा ताका मनशाळ काळीज ना. इट डज नॉट हॅव द ह्युमन हार्ट. जेन्ना तो मनीस दारून आसता मनीस दुसऱ्याचें आयकूंक तयार ना, दुसऱ्याची दोळे आयकना आमी म्हणटा
हो मनीस हातरा काळजाचो, ताका मनशाळ काळीज ना. पूण आजकेरीच भाशेन हे मनशाळ काळीज, मासाचें काळीज, जेजूच्या भोव पवित्र दोबाजी काळजाची परब आमी समरमता. सोडवणच्या इतिहासांत बरयता आमी देव बाप खरेपणीन मोगाळ काळजाचो. आनी आमी पळयता जेजूय भौशीक वारां हो देव बापाचो मोग आपल्याय काळजा वरवीं, आपल्या काळजांतल्यान बरें गूण उपटून दुसऱ्या बरें करून दाखोड करता. पयल्या वाचपान आमी पळयता कितें उजियास प्रभादी इस्रायल परजेक केरीज भाशेन एक मोगाचो शीण कसो, कशे भाशेन हे इस्रायल परजेक हांवें राखलो आनी सांबाळलो. भुरग्याक कोण आपल्या पल्याशी आटा घेवन वेंगोयता तशे भाशेन ताणें वेंगयलो. आनी मुखार आमकां मेळटा म्हजें काळीज म्हजेर भितर परतता. मोगाळ दयाळ काकलुसार देव तो. इस्रायल परजा गुलामपण भोगताली, ताचें काळीज परतता, दूख भोगता. सरूय इस्रायल परजा आपल्याच पातका लागून हें बाबिलोनीन गुलामपण भोगता, तरी देव बाप खुशाल जायना, चुरचुरता. हें देव बापाचें दयाळ काळीज आमी पळयता इस्रायल परजी सभे. दुसऱ्या वाचपांत केरीज भाशेन आमकां मेळटा म्हणल्यार ताव नासलोली क्रिस्ताची दौलोक परगडचें काम देवान म्हाका दिलां म्हूण भाग्यवंत पावलो एफेसकारांक बरयता. ताव नासलोली क्रिस्ताची दौलत कितें? मोग. ह्योच मोग क्रिस्तान ताका रुंदायना, लांबायना, उंचायना, मीत मेळालो मोग ताणें केलो. आनी हेंच एफेसकाराचेर लोकांनी आपणाचो मोग म्हूण भाग्यवंत पावलो दुसऱ्या वाचपांत त्या लोकांक उगडास करता. म्हणून तुमची बुन्याद आनी पाळां मोगान रिगून रुंदाय, लांबाय, उंचाय आनी खोलाय कितली समजूंक सगल्यांक पवित्र केल्ल्या बरोबर तुमकां बळ मेळटलें. शिवतमें आमी पळयता जेजू कुर्सार मरता आनी शिपाय ताची कूस विडटात आनी उदक आनी रगत व्हांवता. उदक जिवीत, रगत कुणायता जेजूचे त्याग, जेजूचे कोश्ट, जेजूचे कुसार मरण, एक रगत, एक मोलादीक रगत. म्हणजे आमचे पासत आमकां जिवीत पासत एक मोग कसो ह्या रगतांतल्यान दिसून येता. मोगाच्या भाव बंदो आमी जेचे भौशीक वार नदर पाडल्या जेचें काळीज खरेंच मोगाळ. मोग आसा जो मोगाळ मनीस ताजे कडच्यान जायते बरे गूण भायर सरतात. जशें आमी म्हणटा ह्युमिलिटी द हॉलमार्क ऑफ ऑल वर्च्यूज. जर मनशाच्या जिवितान एक मोग आसा, जायते बरे गूण मनशांतल्यान भायर सरतात. आनी हेच आमी पळयता जेजूचे सवें. जेजू मोगाळ आसलो देखून जेजू चुरचुरें परजे सभेन दाखयता. तेन्ना परजा भुकेता, जेजू तांकां चुरचुरता, तांची भूक निवयता. आनी जायतीं उदाहरणां आमकां पवित्र पुस्तकांत बगून शुभवर्तमानांत मेळटात जेजू चुरचुऱ्याचो. दुसरें आमकां मेळटा जेजू हुस्क्यान भरलेलो. जेजू जायत्यो मिलायर करता, जायते बरें म्हणटा, ताका हुस्को आसलो. बक्षण्याचो जेजू, ताचें काळीज बक्षण्याचें, ह्याक ताका मोग आसलो देखून तो बक्षिता. म्हाका तो दुसऱ्याचो मोग आसा त्या मनशाक हांव कशे भाशेन बक्षिता. म्हाका तो त्या मनशाचो मोग ना, हांव त्या मनशाक केन्नाच बक्षिचो ना, त्या मनशाचो हांवें केन्नाच चुरचुरें दाखोवचो ना आनी त्या मनशाचो हांवें केन्नाच हुस्को दाखोवचो ना. प्लस मोग गरजेचें. मोग जेजे काळीज आमी पळयता कसलेंच अंतर करिना. भोशवाग वतना शिसांक विचून काडटना आमी पळयता सगळे तरेचे मनीस आसले. जेजे काळीज हे सगळे सभें मोग आसलो. राग आसूंक ना, तो जाणा आसलो. पेद्रू आपल्याक नाकारतलो, तो जाणा आसलो. जुदास आपणाक विकतलो, तो जाणा आसलो. आकांताच्या वेळार सगळे पडून वेतले. तरी आसतना आमी पळयता हो जेजूचो मोग ह्या शिसां सभें अंतर करिनासतना तांकां तो विचून काडटा. जेजें काळीज शांत, शांतीक आयतो जेजू. गेत्सेमानीच्या मोळ्यान पळयता जेन्ना शीस धरून घेतात, ताका शिपाय धरून घेता एकल्याचो, पेद्रू कान कादोता चाकराचो आनी जेजू म्हणटा तुजी सुरी पत्यांत घाल. शांती. पिलाताच्या राजांना तेन्ना ताची तापटां मारतात.
होकमान करतात जेजू एक देखून उतर वयना शांत रावता जेजूचें काळीज वायट आवडेना जेन्ना हांव दुसऱ्याचो मोग करता केन्नाच हांव वायट आवडेना आनी जायत पाटी जाणटी कडेन आमी जेन्ना ब्रादर कशे वेताले विजिटाक ती म्हणटाले मुगे पुतान अशें कित्याक गेलें पूण हांव कांयच वायट मागना दाखयता एक आवयचें बाबायचें काळीज मोगाड तें वायट आवडेना अशें जेजूय सभे हांवें पळयता तो वायट आवडेना जेन्ना सामारीचो लोक जेजूक मानून घेना ताचें शीस म्हणटा सायबा वयता स्वर्गांत उजो धाडलेलो आनी तांचेर तांचो भोस केलो तुका जाय आनी जेजू बोबाड करता जेजूचें काळीज कोणाचें वायट आवडेना परतें जाल्यार कुर्सार मरतना वायट आवडेना बापा ताका बोगोस तें नकडो तें कितें करता तें काळीज मासाचें काळीज मनशाड काळीज एकाच उतरान आठावंक जाता मोगाचें काळीज आनी तेच करतना आमी म्हणटा लोबा काळजाक जिच्या वयर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें कसलें काळीज मोगाचें काळीज त्या मोगांतल्यानूच जायते गूण आमच्या जिवितांत भितर सरतात म्हाका तर मोग आसा हांव दुसऱ्या सुचरें धरतलो म्हाका तर मोग आसा जाल्यार हांव दुसऱ्याचो हुस्क्यान भरलो जातलो म्हाका मोग आसा जाल्यार हांव ताका बक्षितलो म्हाका मोग आसा जाल्यार हांव अंतर करचो ना म्हाका मोग आसा केन्ना दुसऱ्याचें वायट हांव आवडचें ना म्हणटच तूं सामाप आटापूंक जाता सायबा जेजू म्हाका तुज्या काळजा सारकें मोगाड काळीज दी लोबा काळजा जेजूच्या कोर म्हजें काळीज मोगाड म्हणटच एक बरी शिकोवण जेचें काळीज ह्याची परो आमकां शिकयता जाल्यार दुसऱ्या सवे आमी मोगाड बारीकसाणी नदर मारल्यार मनीस चोवपाक गेल्यार खरेंच दोयाड आनी कोण एकलो तत्वज्ञानी म्हणटालो डीप डावन द हार्ट द ह्युमन बींग एवरी ह्युमन हॅज अ लव हॅव अ मसी खंय एक्सिडंट जालो आमी झुपको चोयनाय आम बरें दिसना चोवपाक चुरचुरतात जायते फावटी आमी कोडे उलयता वायट उतरां कोडे म्हज्याच घरच्यांक म्हज्याच बायलेक मागीर हांव म्हणटा सॉरी जाता अरे हांवें कितें केलें बेश्टें वायट उलयलें अशें बेश्टें अशें केलें अशें तेका अपमान केलो रोज मनशाच्या काळजांत हें आसा पूण तें केन्ना धांपता हें चुरचुऱ्याचें काळीज मोग म्हणटा जेन्ना हांव व्हडपणान बोल्ला म्हाका व्हडपण आसत जाल्यार हें काळीज बोन बोन हेर क्वॉलिटीज भितर वताय वायट म्हाका तर आशा आसा जाल्यार हें तुजें चुरचुऱ्याचें काळीज धांपून वता तूं तुजेरूच लक्ष घालता आपसवाट जाता हांवें व्हड जावपा जाय हांवें पयशे एकठांय करूं जाय पूण दुसऱ्याचें म्हाका पडूंक ना म्हणटच तुगेलें ऑटोमॅटिकली आस आसा जिवितांत आपस्वार्थपण आसा गर्व आसा जे काळजांत कोल कोल हो मोग आसा तो धांपून उरता म्हणटच मागूंक गरज जेजू जाय जेजू म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें कर मोगाड त्या मोगा वरवीं जायतें बरेंपण आमकां मेळटा आवय बापायनी हे जेजूच्या काळजा सारकें चुरचुऱ्याचें हुस्क्यान बसलेलें बोगसोण्याचें अंतर नासलेलें शांत वायट आवडना तसलें काळीज आपल्या जिवितांत आपणावंक भुरग्यांकूय शिकोवंक गरज आसा ल्हान आसतना कोडे आमी जाणाव मागरी उड आसा कोण भिकारी येयलो कितें तांदूळ दिवपा लायताले कोण आपूण नासले आवय बापूय भुरगीं व्हरून दितालीं हे भाशेन आवय बापूय आपल्याच भुरग्याक एक चुरचुऱ्याचें काळीज एक हुस्क्यान भरलेलें काळीज कशें रोजचून हाडूंक त्या भुरग्यांक संवय करताले आनी वाडलोलीं वाडटा वाडटा हेंच करता पूण आयच्या काळार ही गरज आसा आवय बापायनी ह्या भुरग्यांक शिकोवंक दुसऱ्या सगळें हुस्को आनी भोव करून कुटुंबांत आवय बापाय सगळें भुरग्यांनी हुस्को दाखोवंक बायलेन घोवा सगळें दाखोवंक घोवान बायले सगळें दाखोवंक हे भाशेन हुस्को दाखोवंक एक संवय केली जाल्यार न्हय फकत म्हज्याच कुटुंबांत वाड्यांत समाजांत पळय सगळेंत हांव दुसऱ्या सगळें हुस्को दाखयतलो दुसऱ्या सगळें म्हजो मोग दाखयतलो त्या म्हज्या काळजान भितर प्लास्टिकाचें काळीज ना म्हज्या काळजान भितर आसा तें मांसाचें मनशाड पूण आपस्वार्थाक लागून गर्वाक लागून पयशांचे आशेक लागून जायत फावटी हें मनशाळ काळीज धांपून उरलेलें आसा म्हणटच आमी आवय बापायनी आपणावंक आनी भुरग्यांकूय शिकोवंक ह्याची परब
आमकां उडास करता. दुसऱ्यांचो हांव मोग दाखयता जाल्यार जेजूच्या काळजाची हांव कोरी भक्ती करता. कुणा कितें जेजून मोग केलो म्हूण कुरसार मरण कुरीस कुणा की जेजून आमचे भाजत त्यागीक मोग केलो. द सॅक्रिफिशियल लाव एक अमर उगडासा कशें वा कुरीस आमकां उगडासता. जशें आमी जाणा ताज महल शाहजहान बांदलोले आपले घरकान्नी पासत एक मोगाची कुणा कशी आनी ती मोगाची कुणा दाखयता. जेजू काळीच मोगाडांतलें कुरसार दाखयता. तर आमी हें असलें काळीज मोगाचें काळीज आमकांय मागून घेवया. देखून आमी जेजूच्या काळजाचो तेस करता मागता लोबा काळजा जेजूच्या लोबा काळजा जेजूच्या कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. जावं तूं आमचो मोग लोबा काळजा जेजूच्या जावं तूं आमचो मोग. ताका जाणा मोगा बरोबर जायते हेर गूण येतात. काळजांत मोग ना जाल्यार हेर गूण बरे गूण चुरचुऱ्यान उरपाचें उस्क्यान बल्ललें बक्षणें दिवपाचें कसलें अंतरकुना सांगातान भोंवपाचें वायट आवडेवपाचें न्हय. हें काळीज आमकां मेळटलें. तेन्ना आमी हांव तीस कोतां त्या काळजाचो मागुया. जेजू कोयर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें तुलोप शांत मोगाचें. उबी रावया आनी वेळार आमचो भावाड बराबर उचारुया. सत मानता देवा स्वर्गदा देवपा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुता आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी सांबाळलो आंकवार मरीताय जल्मलो 5 काल ताणें खोस असले ताका उत्साह सोडलो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सगळ्या देवाच्या उजव्यान बसला. तुवें तां जिव्यान वेल्यान लई मनसुबी करून येतलो. सत बांदता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक वखदांचो एकचार पातकांचें बक्षणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. ह्या वेळार थोडी आमचो गरजो बाप्पा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूच्या मोगाची ऊब आपल्या मागण्याच्या जिवितांतल्यान अनुभवूंक तांचें काळीज जेजू सारकें जावंक देवा लागीं मागुया. विश्वासान म्हाका बापा आमकां दोळीन आयकून घे. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी पोरजेच्या आनी सृश्टीच्या योगदाना पासत वावरूंक आनी तांचें काळीज जेजू सारकें जावंक देवा लागीं मागुया. विश्वासान म्हाका बापा आमकां दोळीन आयकून घे. आमच्या पिडेस्त भावा भयणींनी आपले पिडे वेळार जेजू सोवें आसरो आनी सांगात सोदूंक तांचें काळीज जेजू सारकें जावंक देवा लागीं मागुया. विश्वासान म्हाका बापा आमकां दोळीन आयकून घे. आमी सगल्यांनी राग सोडून एकवट खुणावंक चुकलोल्यांक बोगसणें दिवंक आनी घेवंक आमचें काळीज जेजू सारकें जावंक देवा लागीं मागुया. विश्वासान म्हाका बापा आमकां दोळीन आयकून घे. मोगड बाप्पा कालतळ्यान केल्ली तुजी भुरग्यांची मागणी दयाळेन आयकून घे. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. रानांतल्या झाडां
म्हजे बाबंद म्हजें तुमचें बलिदान सर्वदा देवपाक मात असलें जा म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेंत आमच्या नाट्य पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव मोगाळ बाप्पा तुज्या प्रितीवंत पुताच्या काळजाचो उतरावर तो मोग पडोवन हें आमचें बलिदान दोयेन मानून घे. आमचे अस्कोतायेक लागून आमी परतून परतून तुका ओकमान करता. तर ह्या बलिदाना वरवीं जेजूच्या विस्वासी मोगाक लागून उदार काकलुतीन आमच्या अपराधाचें बोगसवणें आमकां दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी दी सर्वेस्परात बारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पोलिदारान सासणाचे देवा सर्व कडेन सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की कुर्सार उबारलो आसून आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. उगडलोल्या ताच्या कडवडांतलें वावलें रगत आनी उदक जिवी दितल्या संस्कारांची पबी सभेक फुटली जोर. सोडवणेचे जोरीत संतोशान तान बागोवच्याक आपल्या विडलोल्या काळजांत सोडवणार सगल्या मनशांक आपयता. देखून आतां दुतां भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. स्वर्गानी संसार कोल्या तुझ्या वैभवा स्वर्गी तुका जय स्वर्गी तुका जय सर्वेस्पराची नावी एका ताकाचो बापा करोस तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसून वेची आरिदां उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी गायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यान सासणेक कोराचें रगत पातकाचें बक्षणें मेळच्या तुमची पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारतलें. हें म्हज्या आवडासाक करात. बावाळताचो गोड परगटुया. तुझ्या खुर्सानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोबण कर. बापा जेवच्या मरणाचो आनी पुनः जिवनपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावोकलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतले आमी समेस्ता पवित्र आत्म्यावर एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेर जे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायगून बापा फिलीप नेरी आमच्या घोवडी बापा आनी सगळी यादनिकी वर्ग बारबो तिका प्रती मोगान वाडय. पुनः जिवनपणाचो बरवास धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची कापलत कर.
तांकां आनी तुजे इश्टागोती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोळीत मुखार मोळ पडूंक पावत. आमा समेस्तांची दया करून मागता आंकुवार मरिया देवाची माई संगाती तिजो पती बाय घेवन बाय घेवन धर्मता बाय घेवन जेवाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ते सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर तुजो क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सासणाच्या सासना. जेजूच्या काळजा सारकें चुरचुऱ्याचें भोगसणाचें हुस्क्यान वल्लें काळीज भाशेन म्हज्या काळजांत मोग रिगोयमून जेजून शिकयल्ल्या मागण्या वरवीं बापा लागीं मागुया आनी सगळीं बराबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालणेक पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दिवं काळजाची दारूण इतली आमकां निवार. दयाग्र जिवितान सबस काय आमकां दी सोरींच्या सुखाक आनी आमचे सोडवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या अण्याक आमी बरभाशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुदेन सर पातकांतली सुटोय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पोतमी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या पार्थ दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सुद्दां घाल तुमची सभे आसूं तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटाली. शेळेच्या जेवणाक आयल्यान ती सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Gesù mocha deva Aureta Gilchatuka Gesù mocha deva Aureta Gilchatuka Yo yo maya Gesù So Carisaiba Dita Duka Yo Yo Mocha Jesu Sogles Moche Carisaiba Gesù mocha deva Aureta Gilchatuka Gesù mocha deva Aureta Gilchatuka
प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, या प्रतिमोगाच्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला. ताचे वरवीं स्वयंभावार्थो मोग आमच्या काळजांनी पेटय. अशें तुज्या पुता जेजू सोरशी आमकां ओदीक ओदीक ओडून घे आनी आमच्या भाव भयणी सगळे तो खरेंच जियेता म्हूण वळखून मोगान तांची चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें मागता आमच्या पुता जेजूचे नांवी. पादविकाराच्या नांवान तुमकां सगल्यांक जेजूच्या बोपीत काळजाची परब आवडेता. जेजूच्या काळजा सारकें आमी दुसऱ्या सगळें काकलुसार दयाळ मोगाळ हुस्क्यान बरो जावन भाशेन आमच्या जिवितांत हो मोग दुसऱ्या सगळें उत्पन्न जावं म्हण हो जेजू आमकां कृपा दिवं. सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं तुमचे सभे आसूं आनी सर्वदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ता शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. काळजाची सुच्या तोक्या मोगान पेटलोल्या दोर्या कुर्पेच्या मुनीस कोणाच्या आसल्या पेटोय काळीज आमचे मोगान तुज्या पेटोय काळीज